मॅडम आर्जीन काल 3 डिमांड धरला तेणी म्हादईचेर मागीर डिमॉलिशन जे मायग्रंट आसा तांकां आनी एक हेजेर सो पोगो सो तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय तेंचे कितें पळय आसा डिमांड आसा ते काँग्रेसी कडेन आसा आनी काँग्रेस ताका कसो फिलफील करता ते काँग्रेसीन ताका सरळ सांगलेलें आसा की आमी तुमच्या भानगडीकूच ना म्हणून आनी तुमी आमकां नाका म्हणून. पोगो बील कोणी हाडला पळय ते ऑलरेडी आमच्या एसेंब्लीन कितें तो तेजो कितें करपाक जाय तो ताणें दाखयल्लो आसा आनी त्या वेळार तो तेंचे वांगडा आसा. आतां ताका दिसता की आपूण वेगळो रावचो आनी हें करचो. ताका जर सपोर्ट करूंक जाय हे नाका ते नाका हे जाय ते जाय अशें म्हणून सांगता. आतां म्हादईक लागून जर म्हणटा जायत जाल्यार हांव एक सांगूंक सोदतां तेजे ते पोगोचे आनी हेजे तेजे म्हाका नाका पूण म्हादईक लागून सांगता आमी सगळीं सोशल वर्कर NGO एकठांय जाल्ली बिकॉज म्हादईक लागून ना जाल्यार आमची प्रत्येकाची वेगवेगळी चूल आसलेली आमी आमच्या परीन सोशल वर्क करताली. आतां तुमकां सांगता म्हादईचो जेन्ना प्रश्न येयलो तेन्ना सरकार कोणाचें आसलेलें? BJPचेच सरकार असले. सेंट्रलाक सरकार BJPचे आणि हांगाय सरकार BJPचे. मनोहर पर्रीकरान जेन्ना स्टार्टिंग लेटर दिले तेन्ना खंय असलेले म्हाका ते सांगता तेन्ना हे लोक खंय असलेले स्टार्टिंग जेन्ना मनोहर पर्रीकरान लेटर दिले की तो त्या वेळार इलेक्शनाक लागून की आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हादई तुमकां दिता त्या वेळार खरो म्हटल्यार आवाज जावंक जाय आसलो. आतां काँग्रेसी कडेन बोवाळ मारून फायदो आसा. आता काँग्रेसी पळय म्हादई जरी ओढात आणि हेतून आमच्या कोर्टान जरी चलता जायत जाल्यार ह्या काँग्रेसवाल्यांकडे उलोवन फायदो कितें आहा? ह्या काँग्रेस आमच्या वांगडा सरळ काम केल्लें आसा. डिमांड पळय आसा कितें आसा कोर्टान आसा. कोर्ट कितें करतलो ते म्हणटा की 3 डिमांड करत जाल्यार आमी इंडियन अलायन्सा बद्दल आमी चिंतू शकता म्हणटा. गरज ना लोकांक तेंच्या बद्दल चिंतपाचें आनी हें करपाचें. लोकांक हे पळय लंडनचे लोक कितें आसलेले ते लोक सुद्दां सांगता आमी कोणा वांगडा ना म्हणून आमी काँग्रेस वांगडा आसा म्हणून आनी कितें जाय. आनी लोकूय चिंतला की कितें करपाचें आहा हेंकां अशें मदीं घेवन काय करून फायदो ना अशें म्हणून की लोकांक कितें जाय पळय तें जातलें. हेजो सपोर्ट तेजो सपोर्ट पळय विराटोन म्हाकाय आफोंक ना रमाकांत खलपानूय आफोंक ना. आज तुमकां सांगता खरें म्हणत जाल्यार प्रत्येक मनीस जो आपूण व्हडलो सोशल वर्कर म्हणून झेत मारता सायब आनी इतले दीस जे फाटल्या वेळार बोवाळ डायलॉगांनी मारला हांगा आझाद मैदानाचेर उपोशणांक बसल्या कोणाक तेंको दिला पळय तितले लोकांक हांव एकूच सांगूंक सोदता काँग्रेसचे लोक आसा तितून BJPचे लोक आसा जांकां खरेंच दिसता पूण हांगा येयले चड करून BJPचे लोक आनी आमच्या सारके सोशल वर्कर लोक जाल्यार तुमकां एक सांगा जो लोक हांगासर व्हडले झेत उलोवंक गेले ते लोक आतां कोण खलपान म्हाका फोन करूंक ना खंयच्या विराटोन म्हाका फोन करूंक ना काँग्रेसवाल्यान म्हाका सांगोंक ना. हे जे सांगोन अशें मदीं मस्तीपणां करता न्हू म्हाका एकूच सांगीन दिसता इतली वर्सां तुमी आतां BJPच्या सरकाराच्या उद्दल उलोवपाक तुमी हांगा येताले एज ए सोशल वर्कर म्हणून जाल्यार आतां तुमचे खंय गेले? तुमकां कितें जाय पॅकेटाक तुमकां मान जाय कित्याक मान जाय? हांव सरळ रमाकांताक खलपाक हांवें फोन केला भाई भाऊ तुका हें आसा तें हांव तुका सपोर्ट करतलें म्हणून भाई तुमी म्हाका मिटिंगेक बी आपया म्हणून. विराटोक हांव स्वता सांगला खंय आहा तुजी मिटींग म्हाका धाडीत राव चार म्हाका जसो टायम मेळटा हांव येता. हें आसा लोकांक लागून जगपाची कामां. खरेंच जर तुम्ही लोकांक लागून करता जायत जाल्यार तुम्ही एकजुटीन सपोर्ट करा. हेजे तेजे तंडाडे सांगू नाका. हांव सांगूंक तें सोदतां म्हळ्यार आरजीचो जो जे कंडिशन घातला तेंच्यांनी ते चुकीचे म्हणटा तुमी ते पण तेंचे कडेन ते लोक चुकीचे आसा कितें आसा ते म्हाका लागना. ते काँग्रेसवाल्यांनी तांकां झुंजाडून उडयले आमकां नाका म्हणून. म्हाका कित्याक तेंचे घेवन बसपाक जाय? म्हाका जाय म्हाज्या गोंयान आज कितल्या बायलांक पेन्शन मेळना. आज 8 महिने जाले बायलांक पेन्शन ना. 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले ते 3 सिलिंडर ना. अच्छे दिन हाडटा म्हणलेले अच्छे दिन ना. मागीर तुमकां सांगता नोटबंदी वेळार तो बायलांक त्रास केला तो वेगळो. दुसरे कारणान बँकेनी इतले करोडोनी सगळं घपला जाला ते कोण पळयना. म्हाका म्हाज्या बायलांचेर अत्याचार जाता ल्हान भुरग्यांक रेप जाता हे सगळे प्रश्न आहा. तो कोण आनी हे कोण म्हाका पळोवंक ना. आज जर म्हाका दिसता गोंयान आमकां जावं सेंट्रलाक सुद्दां जर म्हाका जाय जाल्यार ते एलायन्स जालेले आहा इंडिया एकटी कडेन येयलेले आहा तांकां लोकांनी सपोर्ट करपाचें चड गरजेचें आसा हें जाणां. मॅडम पण ती सेम पार्टी ती सांगता की आम्ही गोंयकार खातीर हे करता त्या खातीर ते इलेक्शनाक रावला. BJP आणि काँग्रेस काय करिना त्या खातीर ते इलेक्शनाक रावला की आम्ही गोंयकार त्यांच्या बद्दल उलोवपाचेच ना. हांव एकूच सांगूंक जाता खरेंच तर तुमी गोंयकाराक लागून उलयता जाल्यार हे ते उलयनासतना सपोर्ट करपाचें करा ना जाल्यार वचा. म्हाका तेंचे पडोन वचोंक ना. आनी लोकांक खबर आसा
कोण खंय कितें आसा आनी काय आनी हांव चॅलेंज मारून सांगता की रमाकांत खलपूय थंय जिखतलो आनी विराटो बी हांगासर जिखतलो आनी जिखतलो उगडास दवरा कित्याक लोकांच्या मदीं जे हे लोकांनी केल्ली आसता आज प्रत्येकान विचारपाचें हें आसा मरे साखर कारखान्याचे संजीवनी कारखान्यान त्या कामगारांनी विचारूंक जाय त्या शेतकऱ्यांनी विचारूंक जाय आज आमकां तूं कितें करून रस्त्यार सोडला काय म्हणून ते कदंबा बसवाले हांगा मोर्चा घेवन बसलेले म्हयनोभर तेंच्यांनी विचारूंक जाय तुवें आमचें कितें केलां भाऊन 5 वर्सां श्रीपादान तुवें कितें 5 वर्सां केलें तें विचारूंक जाय आज ती गरज आसा तूं आनी हांव झगडपाची न्हू आनी दाखोवपाची हा गोंयकार खरें म्हणल्यार तो जो लोकांक लागून झगडटालो तो म्हाका हे जाय म्हाका ते जाय आमकां काय नाका आमकां जाय ह्या फावटी 400 पार म्हणटा पळय 400 मीटर तरी पार जाल्लो तुमकां दिसना की डॅमेज जातले पळय डॅमेज कितें जातलें तें म्हाका लागना म्हाका दिसना डॅमेज जातलो तो तेजो प्रश्न गोंयकारान म्हणजे गोंयच्या आनी त्या काँग्रेसीचो प्रश्न आतां इलेक्शनां येयला म्हणून अशें आडोवन दाखोव नाका म्हाका सांग ताका बीजेपीक सपोर्ट करपाचो बिंदास करपाचो तेणें कित्याक अशें आपूण पाटेक रावन सांगपाचें तेणें कित्याक पाड घातला सगळे बीजेपी वाल्यान न्हू थंयसर कोणें दिलें तांकां भितूर विकपाक खंय सेटींग केल्लें मनोहर पर्रीकरान केल्लें आनी वयर थंय बसून तुम लोक हे देताय तुम लोक वो देताय तर ते लोकांनी आयकोन घेवंक ना तो भितूरल्या भितूर येवपाक सुद्दां म्हाकाय तिडक आसा माझी म्हादय तेवटेन वयता म्हणून म्हाकाय तिडक आसा म्हाका अक्षरशः तिडक आसा त्या देवान आमकां दिल्ली न्हय देवान आमकां तें उदक दिल्लें वयरसून जाल्ले देवाची मान्यता हे लोक तुकळेता म्हणून म्हाका हें आसा पण ते लोक हेवटेन देवटेन बीजेपीन सगळे फायलां नाटकां केल्या तो बदामी आसा तो डायरेक्टर म्हणून बसला तो सगळे पाड हेणे घातला आनी आतां हे काँग्रेसवाल्यां कडेन झगडोन हे कडेन झगडोन त्या कडेन कित्याक तर थंय कोर्टान वचोंक ना कोर्टान वचा न्हू तुमी दाखया न्हू तुमची तिडक